भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाची उतर आमकां जाणेकलाक म्हणटागे जॉन चॅप्टर 7 वर्स 38 पवित्र पुस्तकात म्हणटा अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजात तावन वाळत्या उदकाची झरी उमाळटली. आणि प्रत्येक तरान आज देवाचे जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजात तावन वाळत्या उदकाची झरी उमाळटल्यो. आज म्हज्या मोगाची न्हू ह्या मंगळारच्या दिसा आमचे काळीस आमचे मौन आमची जिबी त्या सोम्याच्या हातांत समर्पित करूया. ह्या सकाळच्या वेळार ताका आमी अर्घा दिवया वाकणया ताका सत मानुया ताचेर भात घेवया. तस आमचो आसरो तो आमकां चलोवन व्हरता खंयच्या वाटे वचूंक जाय खंय वचूंक जाय तो आमकां वाट दाखयता. तस जाल्यार सोम्याचेर आमचे जिवीत आमी समर्पित कर ताका आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास आनी म्हणया सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घा दिता वाकणटा दिनवासता सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार तुझ्या भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण हांव मागून घेता. सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका म्हज्या भुरग्या बाळांक म्हज्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक हांवें रावचे घर आमच्या आस्तपदीक आमी हाता घालूंक वेचे काम आमचो वावर तुझ्या रक्तान नितळ कर. सोम्या जेजू आयच्या दिसा सगळ्या वायटांतावन वेगनातावन ख्यास्तीतावन गर्गातावन अनवरातावन आमकां राख आनी सांबाळ. सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान आयच्या दिसा आमकां भर सोम्या. हालेलुया हालेलुया. सकाळच्या वेळार गायनाद्वारे त्या सोम्याक आमी उलो मारया वाकणया. सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता देवाचे उतार जिवीत दिता. आज जिवीत दिवचे उतार आमी उबान धरया त्या उतराचेर आज आमी चलया विश्वासान म्हणया वेळार सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता जिवीत वाट म्हजी उसवाडायता वाट म्हजी उजवाडायता. धैर्य दिता बळ दिता बळ दिता सदा बाळटा जिवीत म्हजे सुफळ करता. परत म्हणया सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता तुझे उतार
जिविता वाट मुजी उस्वाडायता वाट मोजी उजवाडायता दय दिता बोळ दिता सदांच ते बाळटा जिवीत मुझे सफळ करता आयचे उलय सोम्या ऐकता साकर तुझो सलय म्हाका सलय जावना सासरो मुजो उलय जेजो आज म्हज्या लागी कित्याक म्हजी जिविताची वाट आज उजवाडाय सोम्या तुझे उतार आयकोंक म्हजे काळीज म्हजे मौन आज उजवाडाय जेजो सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार जेजो तुझ्या स्पिरितान म्हाका भर म्हणून जेजो लागी मागया प्राइज द लॉर्ड तुझ्या मोगाचेर जिवीत दिवचे उतार आयकल्ल्या वेळार कशे आमच्या जिवितांत ते उतार क्रियात्मक जाले हांगाच ते दोन टेस्टिमनी आयकुया ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव आयरीन वास. म्हाका साबार तेंमतावन सगळ्या फाटींत दूख आसली, बरयांत आनी पुराय दूख आसली. म्हाका कांय काम करूंक जायनासलें, न्हिदोंक जायनासलें, गाडयेर बसूंक जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक विनंती केली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 121, इजाइया 53:5, जेरेमिया 17:14 दिलें. तें हांवें सदांय रिपीट करूंक सुरू केलें आनी आतां म्हजी पाट दूख बरी जाल्या. तशेंच साबार बरेंपण म्हज्या जिणेंत आनी म्हज्या कुटुंबांत जालां. इतलें बरेंपण केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच आमकां मागोवंक शिकयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक देव बरें करूं आनी देवाची दाराळ बेसावां तांचेर आनी तांच्या टिमाचेर आमी मागता. देव बरें करूं. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज यू जिजस. म्हजें नांव रेश्मा. हांव म्हजे ससूमायेची साक्ष दिवंक आशितां. नोव्हेंबर 22 तारखेर म्हजी ससूमाय बायक स्किड जावन रोडार पडली. तिका मंड्याक मार जालो, मुस्तुरगत केलें. ती मोतीर नातली. आमी सगळीं मुस्त भियेल्याव. आमी ॲम्ब्युलन्सान KMC मणिपाल व्हेलें. लूक चॅप्टर 1:37. पूण देवाक आसात दिसवचें कसलेंच ना हें उतर कंटिन्यू म्हणूंक सुरू केलें. डॉक्टरान CT स्कॅन कर म्हणालो. रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आसा, कांय भियोवची गरज ना. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव सदांच बरी भलायकी दिवन तांच्या मिसावांत जैत लाबोवन दी म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. या सकाळच्या वेळार प्रत्येक तरां जिविताचे उतार आमी सांगाताळून उचारया. साम चॅप्टर 23 वर्स 1 to 6 दाविदाचे कीर्तन आमी जाणेकले सांगाता म्हणे. साम चॅप्टर 23 वर्स 1 to 6 म्हणचे सांगाता उचारया आनी म्हणया. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरवत्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दळा मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजे पात्र बरोबर वता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दिताली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. आतां आनी सदांकाल हर एका वेळा त्या देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना परत ती दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. ताकाच आमी स्तुती करेन वाखणया. My name is Jacinta. I would like to give testimony of my mother. My mother got sick and she got admitted in the hospital for few days. She got severe electrolyte imbalance. We were worried about her and I sent a prayer link to Brother Prakash and team. He gave us the word of God and we constantly repeating on that. Few days later she is recovered
completely and got discharged from the hospital. I thankful to Lord for his blessings. Also, I thankful to Brother Prakash and his team, the prayer support they gave to us. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. I am Leena from Mangalore. I am here to give testimony of the wonders the Lord has done in my life. In a special way, I had asked Brother Prakash to pray for my niece Lavita, who had finished MBA and was in search of a job. Brother Prakash gave me a word of God, and we started repeating as family. And within a short period, she was called for an interview and she joined for duty. All the way, we have increased our faith in Lord Jesus. As we thank the Lord, we do thank Brother Prakash and team for praying for us and wish God's blessings in their ministry. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. या सकाळच्या वेळा देवाचे उतर आमकां जाणेकल्याक म्हणटा की बापूर बायन आज मोठो येनिळ बापूर बायची आनी टेस्टिमनी आसवात हांव दवरता काय कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मगाचेर आमी साक्षीदार जावंक जाय. आज देवाचे उतर वाचून आमची कितल्या लोकांची काळजां मनां बदलात. एक पटी न्ही, आमी परत 10, 15, 20 पटी वाचला. तांतू जिवीत आसा, ते जिवीत आमकां मेळ्ळा, ते जिवीत आमी अनुभव करून येतला. देवाचे उतर म्हणटा Jeremiah chapter 33 verse 3. Jeremiah chapter 33 verse 3. Maka ulo mar, maka उलो मार, maka उलो मार, maka उलो मार. आणि हांव तुका ऐकतलो आणि हांव तुका ऐकतलो. हांव तुका ऐकतलो. सकाळचे म्हाका उलो मार, म्हाका आकंतचे म्हाका उलो मार, कष्टचे म्हाका उलो मार. ज्या वेळा तू फसोन आसय म्हाका उलो मार. आमी कोणा कोणा फोना उलो मारता, उलो मारा. बट पहिलो जागो पहिल्या सुवातेर आमी त्या देवाक उलो मारूंक जाय. ताचे लागीं सर संगती करूंक साध्य आसा. कित्याक तो विश्वासी ताची दोळ्याची दिश्ट दीस आनी रात म्हजेर आनी तुमचेर लायलेली आसा. आज कितें करते, खंय वेते, कश्टान पडले की, आज दुखा गळोन आसाय की, हर एक वेळा ताची नदर तुजेर आनी मुजेर लायलेलीच आसा ताणें. कित्याक तो आमचो मोग करता, तो आमचो मोग करता. म्हज्या मोगाचेर ज्या पातकाच्या वाटेन वेता हांव, हेरांचे वायट पळयता हांव, हेरांक आज दुखयता जालो त्या दळा ते देवाक बेजार जावन आसता. म्हज्या मोगाचेर आज हांव तुजो इतलो मोग करता. हर एक वेळ तुका राखून आसता आनी तुका सांबाळना आसता. आज देवाचे उतर म्हणटा की म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका आज कळीत करून दितलो या सांगतालो. हालेलुया, हालेलुया. म्हळ्यार कळीत ना ते वर्ते गोट. हांगा पळया भयणीची टेस्टिमनी, बापूरबायची टेस्टिमनी. आनी ते इस्रायल काम करनासले. काम केल्ल्या वेळार काम सोडटा आसतना ताका सिग्नेचर घालून घेतले. कित्याक म्हळ्यार तुजे पयशे परत दिला आनी आमी तुका कांय पयशे दिवंक ना म्हणून पुरो लेटर सिग्नेचर घातले. म्हज्या मोगाचें जेन्ना हे ते काम सोडून आयले त्या सुवातेर अनेक सोडे कामाक लागले. कांयच म्हणून ना त्या भुरग्यान. देवा अर्घ दिवंक लागले, मागूंक सुरू केले, ते मागूंक सुरू केले. देवाचें चित्र वाचता वाचता रिपीट करता आसतना बॉसचें मन बदलिलें देवान. पळया म्हज्या मोगाचेर सुमार 10 लाख लागीं ताका परतून तेजे पयशे कितले काम केल्ले ते पाटी दिवंक सुरू केले ताणें. कित्याक म्हण देवाचें उतर म्हणटा की हांगा तुका गुपीत संगती हांव कळीत करता. त्या खातीर हर एक सदां देवाक आमी उलो मारूंक जाय. एक टेस्टिमनी आयकुया आमी. प्राइज द लॉर्ड. म्हजें नांव सुनील. हांव म्हजे बायेचे साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे बाई इस्रायलांत काम करना आसा. थंयसर ते एकाच घरा 7 वर्सां तावन काम करना आसले आनी ताका मस्त कश्ट दिताले आनी ताका भलायकी बरी नासले कारण ताणें ताच्या बॉसाक सांगलें हांव काम सोडता म्हूण सांगलें. त्या देखून बॉसान ताका सांगलें तूं प्लेन पेपरार सायन करून दी आनी भयणीन जायना म्हूण सांगलें. ताकाच तो म्हणालो तुका कांयच पयशे वा हिसाब हांव तुका दिना. आनी भयणीन म्हणलें जायते तुका देव बरें करूं. आनी भयणीन म्हाका फोन करून सांगलें. त्या वेळा हांवें भयणीक सांगलें भियेनाका, तुजे सगळे पयशे जेजू तुका दितालो, भरवशान तूं माग. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केले आनी विशय तिळशिल्ले.
ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिले. कीर्तन 31 वर्स 21. सदैव जावं सर्वेस्पर, कित्याक हांव अडचणेंत आसतना आपल्या मोगाची विजमिता ताणें म्हाका दाखयल्यांत. ह्या उतरान आमी सदां वाचून आसले हांव. आनी 20 तारीखेर जानेवारीच्या 20 तारीखेर फोन करून ताच्या बॉसान तूं 23 तारीखेर आयतारा आमच्या घरा ये म्हणून सांगलें. आनी भयण ताच्या घरा गेले ते दाडा तुजे सगळे पयशे दिता म्हणून ताणें दिता म्हणून ताच्या बॉसान सांगलें. येदे व्हड अजब केल्ल्या धन्य देवाक जावं अर्गां. अर्गां तुका जेजू, होगळप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदितां तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. आनी आमचे पसंत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक तशेंच याजकांक देव बरें करूं आनी तांच्या मिसांवारान तांकां जैत लाभो म्हणून मागता. परतून देवाचें तर म्हणटा त्यात सुवातेर आमी या, कित्याक म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. परतून म्हळ्यार एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 2 वर्स 21. त्या द्वारा सोमेच्या उलो मारतल्या हर एकलांक सडवण मेळटली. हर एकलांक सडवण मेळटली. हर एकलांक सडवण मेळटली. प्रत्येक तरान 5 पटी म्हणया आमी. त्या द्वारा सोमेच्या नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. त्या द्वारा सोमेच्या नांव उलो मारतल्या हर एकलांक सडवण लाभतली. त्या द्वारा सोमेच्या नांव उलो मारतल्या हर एकलांक सडवण लाभतली. त्या द्वारा सोमेच्या नांव उलो मारतल्या हर एकलांक सडवण लाभतली. त्या द्वारा सोमेच्या नांव उलो मारतल्या हर एकलांक सडवण लाभतली. त्या द्वारा सोमेच्या नांव उलो मारतल्या हर एकलांक सडवण लाभतली. पण रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 म्हणटा की आज सोमीस सडवणदार म्हणून आज मानून घेतलो ताका उलो मारतल्या हर एकल्या पावण सुटका आनी सडवण फावो जाता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. पण परतून म्हणटा फिलिपिन चॅप्टर 2 वर्स 9, 10, 11 म्हणटा की हर एक धीमी ताका भागवा जाय. तो एकलो सोमी आनी सडवणदार म्हणून वळखून घेवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आकाश सकल पृथ्वीच्या वयर एकच नाव जावन आसा सगळ्या मनशाकुळा बाचावेचे, सुटकेचे, सडवणेचे, आमची पातकां बोगसूचे आनी आमकां नवे करचे, नितळ करचे एकच नाव आसा जेजूचे जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. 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 जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12. जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12. पळया इसाक ज्या वर्सा बिवमता त्याच वर्सा तो 100 वांट्यांनी त्या सुवाते लुवंक सुरू करता. कित्याक म्हळ्यार पळय म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणीन जे कितें वंपली देवाचे उतार त्याच थोड्या म्हयन्यांनी हे भयण लुवंक पावले. दिनास म्हणले पयशे देवान वाटूक ती केली. तांची मन बॉसाचें मन परिवर्तन केलें. म्हणजे बारीक कश्टाची कामां. कित्याक म्हळ्यार ते कितले कश्ट काम केले बाप जाल्यार कितले निराश कितले बेजार ह्या भयणी भोगला जावं फुडें. ताणें त्या कश्टान देवाक उलो मारले. त्या कश्टान देवा उलो मारता आसतना देवान ताचे मागणे आयकले. पळया जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 वाचे इंगडी आमी. इसाकान त्या प्रदेशान बेवंपले आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी ताणे लुवली. त्याच वर्सा इसाकान ज्या वर्सा बिवंपली त्याच वर्सा 100 वांट्यान इसाकान लुवंक सुरू केले. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी जण एकले लुवच्यात असली जावंक जाय. आज बरे वंप्या बरे आमी लुवता. पवित्रपण वंप्या पवित्रपण आमी लुवता. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज सोम्याच्या मोगा लागीं एक जावन रावया. ताचो मोग निरंतर आमच्या जिवितान वाळून येता. ताचेर विश्वास दवरून रावया. ताची दैवी कृपा आमचेर वाळून येता. परतून साम चॅप्टर 119 वर्स 50 पळय गडी बरं. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता. आतां स्वासले आमी उलय सुमे उलय आयकत तुजो साको तुझे उतार जिवीत. सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता. सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता. जिविताचे उतार हे सकाळीच्या वेळार आमी जण एकल्यानी उबान धरला. जिवीत दिवचे उतार जण एकल्यानी आमी उंच उबारला. त्या खातीर त्या उतरान जिवीत आसा. ते जिवीत तुमकां आनी म्हाका जण एकल्या फावो जातलेच. परतून पळया तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. कित्या बडे कालचे एक टेस्टिमनी पळय तो भाव म्हणा लागलो की आमी टोटली सकयल पडला. कांयच नातले त्या जाणा भुरगीं हांव आनी म्हज्या बायल आमी चिंता उदारगते येवंक जायना. आमच्यान म्हयने चक्रेक आमचेर रीण उरताले. आमचे पयशे नातले. जेन्ना जिवीत दिवचे उतार म्हाका मेळोवंक सुरू जाले भावार्थ म्हजो घट जालो त्या उतराचेर
म्हज्या कश्ट देवाचें उतर म्हणा कश्टान म्हाका बुजोवन म्हणटा कश्टान देवान ताका बुजयलें मात्र न्ही त्या कश्टांतून देवान ताका भायर काडलें. परतून पळय म्हज्या मोगाचें साम चॅप्टर 119 वर्स 63 तुका भिवन चलतात तुका भिवन चलतात आनी तुजे कायदे आनी तुजे कायदे पाळटात त्या सगळ्यांचो हांव इश्ट. तुका भिवन चलतालेंचे तुजे कायदे पाळटाल्यांचे हांव सगळ्यांचो इश्ट जावन आसा. साम चॅप्टर 119 वर्स 116 and 17 पळय एकडी बरं. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. आज तुवें बसयल्या प्रमाणे ह्या मंगळारची म्हाका सांबाळ. म्हज्या बरोवशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. सोम्या तुजेर हांवें भरोसो दवरला. आज म्हाका निराशी जावंक दिनाका. मुखार म्हाका आदार दी आयच्या दिसा. आज म्हाका तुजो आदाराची गरज. कशा भयणीन टेस्टिमनी सांगली तिका कशें तुवें आदार दिले धन्या आज म्हाका तूं आदार दी आनी म्हाका तारण मेळटले. तुज्या कायद्याचे हांव सदांच नदर लावन रावतलो. हालेलुया हालेलुया. वाचया म्हणजे साम चॅप्टर 119 वर्स 116 and 17 वापरवेन वाचया. आनी हर एक वेळा आमच्या कुटुंबाच्या तेरसाच्या वेळा मागण्याच्या वेळा देवाचे उतार सदांच आमी रिपीट करया. नाजाल्यार एक खंयचे म्हणे साम्स खंयचे देवाचे उतार बरें करून सांगात म्हणून वाचया. आज आमच्या घरा बी आशिर्वादीत जाल्ले जावं दी. आमच्या घरा भितर कश्ट दुख इरार बेजार कितली कुटुंबां रडोन आसात आज सगळ्या कुटुंबाचे समस्या परिहार जावं दी. जेजूस आमच्या कुटुंबान काम करून दी. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी मागया मोगाळा जेजू आयचे सतुका आमी अर्गयता वाकणटा दिनवासता आसतना ह्या सकाळीच्या वेळा तुझी दैवी सकताय मागून घेता. आमच्या कितल्या लोकांनी आज माग म्हणला सगळ्या बाबडीचे पॅटिशन आमी तुज्या मुखार उबारता. सोम्या आज कोणाच्या घरा बरें कार्य करून हाताक घेतलें काम ते पोंता पावय. सोम्या तांकां राखून वरांनी सांबाळून त्या कार्याचेर आशिर्वादीत करा. आज कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसात ह्या भुरग्यांक शिकोवंक बरी मदत लाभय आनी शिकले तेंच्या मोती उडास येवं दी. एग्जामींत बरयता आसतना काळजी भिरांत अस्कत ते संपूर्ण ते पयस करा. जेजू आज मागता जेजू आज कोणाक भायर वचूंक फ्लायट आसा जेजू त्या एअरपोर्टात तांचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह येवं दी. तांचो भरवसो निराशाय ना जावं दी. तांचो भरवसो घट कर म्हज्या जेजू. सुरक्षीत तरां एअरपोर्ट क्रॉस कर. तांकां त्या गांव वचूंक जाय त्या गांवांत तांकां पावय सुम्या जेजू. आज कोणाची इंटरव्यू आसा पयल्या फावटी कामाक लागून आसात मागता हांव जेजू. आज कोणी हॉस्पिटल कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणी ब्लड टेस्ट वेतात कोणाची रिपोर्ट येवचेर आसा. आज प्रत्येक तरा जड एकल्याक राख आनी सांबाळ. तुजी पदवी ताच्या जड एकल्याचे वाळून येवं दी म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परत आयकाता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय सावना सायास्रो म्हजो उलय सोम्या उलय सोम्या तुजी उतरां आमच्या काळजांत आयकाता साकोर तुजो त्या उतरा प्रमाणे सलोक आमकां म्हाका सलय सावना सायास्रो म्हजो. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या नामना सर्वांचो आमचो दीस आयचो आशिर्वादाचो नंदन जाल्लो जावं दी. जेजू क्रिस्ताच्या त्या उतराचेर पातयेवन तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आनी परत हांगा 4 टेस्टिमनीज आयकया. आमी सुमेके साक्षीदार जावन जाय हर एका वेळार आनी त्या सुमे संगत एक जावन रावया. ताचे कृपे लागीं आमी हुंदोन रावया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शविना. म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबान देवान साबार बरेपणां केल्यात. ह्या बरेपणाची हांव आतां साक्ष दिवंक कशें येता. पयलें म्हज्या न्हवऱ्याक सेल्विनाक ताची नी लिगामेंटाची सर्जरी डॉक्टरान एप्रिलान करूंक सांगिल्ली. ह्या सर्जरी वेळार कितेंच आडकळ्ळें नासतना बऱ्यात तरेन जावनच्या ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगिल्लें आनी ब्रदर प्रकाशान ताचे खातीर मागता म्हणलें आनी 3 वरांच्या मागण्यांत एटेंड जावंक म्हणलें. आमी त्या दिसा पयले फावटी त्या मागण्यांत एटेंड जावन ताचे खातीर मागलें आनी देवाच्या दयेन नी लिगामेंटाची सर्जरी बऱ्यात तरेन जाली आनी तो आतां बरो आसा. दुसरें म्हाका B.Ed करूंक गव्हर्मेंट कोटाच्या सिटीक हांवें एप्लाय केल्लें. फर्स्ट आनी सेकंड रावंडान म्हजें नांव नातलें. बाय गॉड्स ग्रेस 3rd रावंडान म्हजें नांव आयलें आनी म्हाका नियरबाय कॉलेजीस मेळ्ळी. तिसरें म्हज्या डॅडाचो कोविडाचो रिपोर्ट नेगेटीव येवच्या ब्रदर प्रकाशाक मागो म्हणलें आनी आमी हर एका मागण्या डॅडा खातीर मागलें. डॅडाचो रिपोर्ट कोविडाचो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो आनी आतां डॅडा बरो आसा. चवथें
म्हज्या पुताक सडन खेळो नासतना घुमटी दुखुटली. घुमटी टर्न करून जायनातली आनी हर एका मागणा ताचे खातीर मागलें आनी 21 दिसांनी घुमटी दूख घून जाली. बापान आमकां हर एका कश्टांतले आनी पिड्यांतले ताणें आमकां राखून व्हेलां आनी सांबाळ्ळां आनी आमी बापाची भुरगीं म्हणून ताणें आमकां गुडापे केलां. ह्या उपकारा खातीर हांव आनी म्हजें कुटुंब बापाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक हर एका पाद्रापांक आनी तांच्या टिमाक हांव काळजांतल्यान उपकार बावुरतां. तांचेर आनी ताच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्यांचेर देवाची विस्नार आशिर्वाद दाराळ मापांनी वतून दी म्हूण आमी हर एका मागण्यान तांच्या खातीर मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव लिनेट. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव म्हज्या दोगा भुरग्यांची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजीं दोगां भुरगीं काम नासतना आसलीं. तांणी प्रकाश ब्रदराक पिटिशन धाडलें. प्रकाश ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तांणी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतत रावलीं. आतां तांकां देवान बरें काम फावो केलां. त्या खातीर देवाक आमी काळजांतल्यान अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक बरी भलायकी आनी दाराळ आशिर्वाद वतून दी म्हणून देवा लागीं मागता. हांव ऑजवर्ल्ड मंगळूरतावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. धन्य देवान म्हजे थंय केल्ल्या आनी म्हज्या कुटुंबा थंय केल्ल्या जायत्या उपकारां खातीर हांव अर्गां दितां. आनी फाटल्या 8 म्हयन्यांतावन हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची जेरिकोच्या मागण्यांत कळनासतना भाग घेतलें. आतां हांव टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. फाटल्या थोड्या दिसां पयलें म्हज्या हाताक अचानक उज्याची दाव लागली आनी म्हजो हात सुजलो. तक्षण हांव डॉक्टरा तर्शीन वचून ट्रिटमेंट काडून गेलें. जाल्यार हाताची सूज देवोंक आयकोंक ना. त्या दाळा हांवें देवाचें उतर जाणवाच्या पुस्तकांत आवस्वर 16 वोळ 12 आनी जेरेमेच्या पुस्तकांत आवस्वर 30 आनी 2 वोळ 27 वाचलें आनी तें हांव दिसान दीस रिपीट करतालो. आतां सूज देंवल्या आनी जायतें बरेंपण मेळ्ळां. देखून हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां धन्य देवाक. तशेंच हांव अर्गां दितां ब्रदर प्रकाशाक, ताच्या टिमाक आनी तांच्या कुटुंबाक. देव तांकां बरी भलायकी आनी आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण मागतां. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतावन उलयतां. हांव म्हज्या भावाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भावाक 5 म्हयने सांबाळ मेळूंक नातलो. आमची मम्मी पप्पा आनी आमी सगळीं कुटुंबाची सुमार तेंपातावन ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकून आसली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या भावा खातीर मागोवंक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें म्हज्या भावाक वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें. थोड्या दिसांनी भावाक सांबाळ मेळ्ळो. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू. तशेंच म्हज्या पप्पाक स्पॉन्डलायजांत हात वयर करूंक जायनातले आनी म्हज्या मम्मीक रायट सायड अर्देचे सगळी दूख आसली. तांकां ह्या मागण्यान मस्त बरेंपण मेळ्ळें आनी ती आतां बरी जाल्यान. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. तशेंच हांवें पिटिशन घाल्यांत ती म्हाका बेगीनच मेळटली म्हूण हांव पातयेतां. हांव ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक तांच्या मिसाव कामांत बरें मागतां. तांणी आमकां वांजेलाच्या उतराचो अर्थ समजूंक लागीं हाडिल्ल्याक तांकां देव विस्नार आशिर्वाद वचून दी म्हूण मागतां. हालेलुया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू.